सद्याक कितें चल्लां तुमकां खबर आसा? हांव गोंयांत ना, दिल्ली म्हाज्या सवेराच्या कामाक लागून येयल्लें आसा. तुमकां सगळ्यांक खबर आसा की गोंयांत हांव बॉम्बे सुद्दां आमच्या सवेरा ट्रस्ट आसा आनी ताका लागून हांव मातशें ऑफिशियली कामाक लागून येयलां. कितें आसा न्ही, आमी प्रत्येक फावटी दाखयता, प्रत्येक फावटी हांव जाल्यार सदां सांगता, लॉ एंड ऑर्डर आहा पळय ती सामकी काबार जाल्या आनी हाका जबाबदार कोण? हो सरकार. हो सरकार हाका जबाबदार आसा. सगळे पाड घालून दवरला. प्रत्येक फावटी सांगचें पडटा की अशें चल्लां आनी तशें जालां. घरांची झगडी ती रस्त्यार एकामेकांक मारप, हॉटेलकारांची झगडी, त्यान भायर मर्डर, तेज्या बरोबर टॅक्सीवाल्यांची झगडी, एक दुसऱ्यांची तकली मारता, कोण हेल्मेट फोडटा, कोण आनी कितें फोडटा, हें सगळें चालूच आसता. गोंयांत न्ही कांय ना. कितें आसा तेतून आमचे चीफ मिनिस्टर पळय आसा, आमचे चीफ मिनिस्टर कर्मभोग आमचो तो. चीफ मिनिस्टर म्हणल्यार आमचो कर्मभोग. कितें करतले? आलिया भोगस हे असावे सादर. नाजाल्यार आमकां कितें करपाचें आहा? हाडला न्हू, मनोहर पर्रीकारान दवरला न्हू आमकां लागून, म्हणून हें सगळें आमी सोंसचें पडटा. आज एक्टिव्हिस्टांक कुत्र्या सारकें मारलें वयता. एक्टिव्हिस्टांचे दादागिरी करता. एक्टिव्हिस्टांक खंय वयता, खंय बसता, खंय येता, खंय वता, हें सगळें पळयल्लें वयता. आनी जें कितें पळय तेंची नाटकां आसा तें खंय तरी कळटा म्हणून हें सगळें जाता. आज तुमी पळया, हें इतलें करपाक आनी हें इतलें जावपाक हेका जबाबदार आमचो गोंयचो चीफ मिनिस्टर. खंयच तेजे कडेन तेका कोण बी येना. तेका पळय आपल्याक केन्ना जाय न्हू तेन्ना ते पुलिसाची फौज तो हाडटा आनी सगळें बंद करून दवरूंक सोदता. बाबा हांव सांगूंक सोदता तुका, हळू कितें जावपाचें आहा, हळू कितें जावपाचें आहा. 27 इलेक्शन येयलें आनी तुजी कर्मां पळय आसा ती अशीच चल्ल्या. तुजी कर्मां. अरे तुजे कडेन जायना रे बाबा. तुजे कडेन ती सगळी खाती पळय हड्ड्यार मारून दवरल्या ती मातशी सोड. जी खाती तुवें हड्ड्यार मारून दवरल्या न्हू ती सोड. कित्याक तर लोकांक जाय, लोकांक जाय लॉ एंड ऑर्डर सारकें जाल्लें आनी तुजे कडेन तें चलना. तुजे कडेन चलत ना. तूं कारण ते रवी नायकाक तरी दी. ते रवी नायकाक दी. नाजाल्यार तो कालूच पयर घेतला पळय देवा कडेन उलयता तो, ताका बरो हे अनुभव आसा. तो चीफ मिनिस्टर आसतना बरो चीफ मिनिस्टर म्हणून दिगंबरान काम केल्लें आसा. तेजे कडेन तरी दी. कित्याक तुजे कडेन जायना. तुजे कडेन अजिबात जायना. हें आज गोंयांत चल्लां हेका फूल 102% हेका जबाबदार तूं. सगळ्या कामांक हे स्कॅम पळयले जाल्यार तशें, मिनिस्टर जाल्यार मिनिस्टर तुजे अशें, सगळे वाटेन तुका जाय तेन्ना तूं दिल्ली वयता येता आनी हे सगळे तमाशे करता. अरे आज तो कशें मारप ते आनी कित्याक मारप हे? इतलो घमंड, इतलो हे जीत आनी वयल्यान रिकॉर्डिंग करता म्हणजे केदी कापसतात आनी हेका जबाबदार कोण? तूंच. तुवेंच शिकयला हेंकां सगळ्यांक. म्हणून सांगता तुका, तूं जाता तितले बेगीन ही खुर्ची सोड आनी घरा कडेन सुशेगाद तुका ते उर्फन मुल्लाची सर्टिफिकेट आहा पळय ते घे आनी बस आनी लोकांक तपासूंक बस. रगत हे वाडला, BP वाडला काय डायबिटी वाडल्या हेच तूं पळोवपाक बस. कित्याक तुजे कडेन हे सरकाराचें कांयच जावपाचें ना. जेन्ना पासून तूं त्या खुर्चेर बसला पळय हे सगळें पाड जायत गेला. तुका कांय कळपाचें ना. तुका काय कळटा? तुका सांगता, हे लोकांनी पळय आज बोवाळ घातला हे खूब पयलीं जावंक जाय आसलें. हे खूब पयलीं जावपाक जाय आसलें. आमी येतात व्हिडियो करतात, लोकांक दाखयता अशें चल्लां तशें जाल्यार लोक सुस्त. कोणाच्या घरांत झगडी जाता, मारून तोडून उडयले तरी सुद्दां एक पुलिसाक फोन करता, तो म्हाजो मनीस, हो म्हाजो मनीस, हें जाता. कालूच हांवें एक व्हिडियो घातला पळय. काल हांवें व्हिडियो घातला ऑफिसान वचून पयशे दिना म्हणून खंयच्या तरेचो आमदाराचो बॉन्सर आहा तो वचून सरळ छातयेर खोट मारता. वा कितें चल्लां रे बाबा तुज्या ह्या संवसारान. वालोर तुका. जे कोणें करूंक ना पळय चीफ मिनिस्टराक तें तुवें केलें. ज्या खंयच्याच चीफ मिनिस्टर करूंक ना तें तुवें केलें. कितें सगळें स्पॉयल करून दवरल्या. दादागिरी, गुंडागिरी हेंकां शक्ती दिली. तुवें शक्ती दिली तरी पार लोकांक कितें आसा भितात ते पुलिसाच्या खांद्यार घालून भोंवता मरे. तरी पार म्हणजे काय ना. रवी नायकान कितें केलें म्हणून त्या रवी नायकाक वचून मातशें ताका सांग म्हाका 1-2 दीस ट्रेनींग दी म्हणून. त्या रवी नायकाक सांग ट्रेनींग दी आपल्याक म्हणून आनी कर तें काम. सगळें एज्युकेशन जालें, एज्युकेशन पाड
थंय वच एज्युकेशनान तें नाका जाल्लें, हांगा वच थंय बिट्सान मर्डर जा, भुरगे आत्महत्या करता. तुज्या राज्यान तुका तो कायदो पळय आसा तो तुका कितें म्हणटा तोच खबर ना. कित्याक तुजे कडेन सर्टिफिकेट आहा डॉक्टराची, ती कांय उपयोगाची ना. आज हें अशें जालें, तुमकां सांग, आमी स्कुटरीन भोंवता, आमी चलोन भोंवता, खंयसून येवन म्हणजे तूं जर हेंचेर अशें लक्ष दिना जाल्यार कितें जावपाचें. आनी म्हाका एक दिसता, जे आमी स्कुटरीन वयताना पळयले मारले उपरांत, तेज्या उपरांत मारल्या उपरांत स्कुटरीन गेले आनी तुवें ते 5 जाणांक हाडूंक लायल्या पळय, ते मातशें मरे मॅच जायना कशें दिसता म्हाका. मॅच जायना कशें दिसता. कित्याक कोणाक तरी लोक बोवाळ मारता म्हणून तुवें एक 5 जाणांक हाडून थंय घातल्या तुज्या मनशाक. ते पिक्चरान दाखयता पळय तशें बी करूंक ना मरे. मातसो दुबाव मारता म्हाका. तूं कितेंय करतलो तुज्या लोकांक धांपपाक, तूं कितेंय करतलो, सगळे लोक बोब मारता तुज्या नांवान, सगळे लोक गोंयचे तुज्या नांवान बोवाळ मारता. हांव नासलें त्या मोर्चार. आनी म्हाका एक सांग, तेका आतां पळय 307 लावपाक जाय. तेका ज्या रितीनी मारला पळय, त्या सोशल वर्कराक ज्या रितीनी मारला पळय 308 लावपाक जाय. अशें म्हणून कोणी मारप आनी बिंदास मारप, व्हिडिओ करप. कापास्ता दी तुवें दिली, खंयच्या तरी मिनिस्टरान दिली, तुवें दिवंक जाल्यार आनी कोण मिनिस्टर सामील आसतलो. कितें आसा, कात आसा, सारकें कर. ना जाल्यार 27 तुजें सारकें कल्याण जावपाक ओगत लागपाचो ना, ओगत अजिबात लागपाचें ना. काबार केलें तुवें गोंय आमचें, गोंय काबार करपाक तूं नंबर 1 आसा. गोंय काबार केलें, ना जमिनी दवरूंक ना तुवें, ना लोकांची कोमलुदात लँड दवरूंक ना तुवें, ऑफिसांक धड कांय दवरूंक ना, टिचरांक वेवस्थीत कांय ना. सगळे वाटेन सगळो अंधार घालून दवरला. जो तो व्हिडिओ करता मरे गोंयान येवन, जो तो येवन व्हिडिओ करता, अशा रितीने गोंयान चल्ला, नाका जाल्लें चल्ला म्हणून. आनी तुका मातशें तरी हें आसा हय. चीफ मिनिस्टर तूं, तुका हांवें आनी एकदां सांगलेलें, तूं चीफ मिनिस्टर न्हू, तूं चीफ मिनिस्टर तूं, कळ्ळें तुका. जावपाचें ना तुजे कडेन. तूं मातसो एक काम कर, ती खुर्ची मातशी धुकल आनी तूं मातसो जमणेर बस. तूं जमणेर बस आनी लोकांक सुशेगाद घेवन ये. ते रवी नायकान एका वेळार गाजयले, सगळे आसलेले नासलेल्यांक भितूर घातलेले. तेन्ना सरकार कोणाचे असलेले विचार, बोवाळ मारूंक, फुलां आंगार घालून घेवपाक, आरती ओवाळून घेवपाक मजा दिसता तुका. पण हे चल्लां पळय गोंयान, तें पळोवपाचें तुका येयना. आज तेजेर, फाल्यां म्हाजेर, परवा आनी कोणाचेर. हेंच करतलो तूं. कित्याक आमी लोकांक लागून जगता पळय, हें तुज्या पोटान दुखता, तुज्या पोटान दुखता. आनी तुमच्या सगळ्यांची कर्मां रस्त्यार आमी हाडटा आनी म्हणूनच तुज्या पोटान हें दुखता आनी हे फाटीक लायला तुवें. आनी तुका खरें सांगता, वेळीच सावधान जा. जाता तितले बेगीन खरे लोकांक हाडून भितूर घाल. ते नकली हाडून आतां तुवें भितूर घातल्या असो म्हाका कोणे तरी आमच्या सगळ्या ट्रस्टाच्या एका भुरग्यांनी इन्क्वायरी काडली. तितून आमकां अशें कळ्ळें, जे भुरगे व्हिडिओ करताले, जे भुरगे मारपाक आसलेले, तेतून मातशे बॉडी हेतूनसून ते वेगळे दिसता म्हणून तुवें बेश्टेच कोणाक लोकांक लागून धापून दवरपाक लागून कोणाक तरी हाडून भितूर घालूंक ना मरे. दुब्बाव मारता म्हाका. कित्याक तूं ही कर्मां रोखडी करता. कित्याक तूं तेंच करीत येयला. अरे ते विष्णू वाघाक मारले, विष्णू वाघाक आमदार तुजो तो, तेका मारले, तुज्यान कांय करपाक जालें ना. तेजी कंप्लेंट जाली ना, ना तेणे इतली नांवां दिली, ते तुज्यान कांय करूंक जालें ना. आमदाराक तुज्या कांय करूंक जालें ना. तूं लोकांक कितें करतलो, तूं आमकां संरक्षण कसो दितलो. तुज्यान तेंय जावचें ना. तेज्या परस तूं खुर्चे वयलो देव आनी मागीर पळोवया कितें जाता तें. तूं देंवल्यारूच चड बरो. हांव परत नांव घेवन सांगता, प्रमोद सावंत, उपकार कर आनी खुर्ची वरसून देंव आनी पाठार बस. देव बरें करूं.